Congress has called on Chief Minister to investigate the Audi car connection of Babu Asgaonkar's son with contractor MVR Construction to find out the real reason behind collapse of National Highway Road at Amre Pernem. Amarnath Panjikar has alleged that a huge kickbacks are given to the CM, PWD Minister and BJP, which eventually results in substandard low quality of works of various projects. MVR is also linked to the 300 sheets which flew from Fathoda Stadium and bursting of pipelines which resulted in no water to Panjim for a week. Government is not inquiring into the illegalities despite the substandard work and many Govan lives lost due to accidents caused by poor quality of service roads. खेदाची गोष्ट की या रस्त्याचेर आज बसून कितल्याशाच गोयकारांचो प्राण गेल्लो आसा, कितल्याशाच लोकांचे हात पाय मोडलेले आसा, कितलेशेच लोक इंजर्ड जाल्ले आसा, तरी आसतना आमच्या सरकारचे दोळे उगडाना. आज वो गंभीर असो आघात झाला, तो आघात झाल्या उपरांत आमकां एक भय दिसपाक लागला की हेचें जें काम आसा, सबंद काम जो सबंद स्ट्रेच पत्रादेवी टू बांबोळी मेरेन जो हेचो स्ट्रेच आसा, त्या स्ट्रेचाचेर हेणी काम केलां आनी हें निकृश्ट दर्जाचें काम, हें सब स्टँडर्ड काम हेचो आयज आमकां भय दिसपाक लागला. हेचें इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय, हेच्या पुराय कामाचें इन्वेस्टिगेशन जावपाक जाय. हे गोयचे सरकार जर खऱ्या अर्थान गोयकारांची आनी जनतेची चिंता करता जाल्यार ह्या कॉन्ट्रॅक्टराच्या कामाची चौकशी करपाक जाय. होच कॉन्ट्रॅक्टर ज्याच्या कामाचे फातोर्डा स्टेडियमाचेर 300 पत्रे उडोवन गेल्ले, होच कॉन्ट्रॅक्टर ज्याच्या कामाक लागून जलवाहिनी फुटोवन पणजेच्या लोकांक 7-8 दीस उदक नासलें, आनी होच कॉन्ट्रॅक्टर जेचें काम, जेचो रस्तो आयज पुराय रितीन आमेरे पेडणे हांगा व्हांवन गेल्लो आसा. ह्या रस्त्यार जे लोक गाडयो घेवन गाडयो चलयतात तेंची आमकां चिंता आसा. आमी खर उतरांनी ह्या सरकाराचो आनी ह्या कॉन्ट्रॅक्टराचो निशेध करता, मागणी करता सरकारा कडेन की ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन जेचो जेचो संबंद आसा तेंची इन्क्वायरी करची. आमी आयकल्लें की एक ऑडी गाडी कोणाक तरी दिल्या. बाबू आसगांवकार जो गोंयचो उपमुख्यमंत्री आसा, तेच्या चल्याक कोणी तरी ऑडी गाडी दिल्ली आसा, त्या ऑडी गाडीचे संबंद ह्या कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन आसा ते तपासून पळोवचे, ह्या पुराय कामाची चौकशी करची. हो व्यंकय्या कॉन्ट्रॅक्टर जो आसा, व्यंकटराव जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा, MVR कन्स्ट्रक्शन इन्फ्रा प्रायवेट लिमिटेड जी कंपनी आसा, ती कंपनी गोंयकारांक फोंडांत घालपाक उठलेली आसा. दर वर्सा लोक ह्या फोणकुलांक लागून, ह्या सर्वीस रोड जो इबाडला तेका लागून दर वर्सा लोकांक त्रास जाता. दर वर्सा आमी रस्त्यार देंवता, दर वर्सा आमी इंजिनियरेक कागाळ करता, पूण हेचेर कोणूच कारवाय करिना. तेन्ना आमी सबंद गोंयकारांच्या वतीन आयची जी भिरांकूळ घटना घडल्या, ते घटनेक आमी पुराय रितीन तेचो खर उतरांनी निशेध करता आनी मागणी करता गोंयचो मुखेलमंत्री, गोंयचो PWD मिनिस्टर आनी पेडण्या वाठारांचो आमदार आनी गोंयचो उपमुख्यमंत्री बाबू आसगांवकार हेणी ओडी बिडी ती सगळी विसरून हेचेर पुराय रितीन हेचेर इन्वेस्टिगेशन लावचें. For Prime Video Journalist John De Silva, Panjim.